म्हजी ही ल्हानशीच कविता आसा तिजो जन्म कसो जालो हो जर हांव सांगना जाल्यार तिचेर हांवें अन्याय केल्ले भशेन जाता। त्या दिसा घरांत हांव एकटेंच आशिल्लें, दनपारचो वेळ आशिल्लो आनी अकस्मात हांवें माजराचें म्याव म्याव आयकलें। त्या खिणाक हांव भिलें आनी पळयल्यार माजर सोड म्हणलें आनी हांव परतें म्हज्या कामाक लागलें। थोड्या वेळान परत ताजें तेंच सुरू जालें आनी म्हाका एक असो विचार आयलो आनी ह्या कवितेचो जल्म जालो। तर म्हजे कवितेचें नांव आसा बिलूची गिटार। अचकीत बिलून केलें म्याव म्याव, अचकीत बिलून केलें म्याव म्याव। कसलें जाणा भिलें हांव, कसलें जाणा भिलें हांव। कच्च करून वळत जाल्यार बिलू म्हणटा दुर्गार बसला हांव। कच्च करून वळत जाल्यार बिलू म्हणटा दुर्गार बसला हांव। आयकून ताचें मुमुरकेंच हांसलें हांव, आयकून ताचें मुमुरकेंच हांसलें हांव आनी म्हळें जावं जावं, आनी म्हळें जावं जावं। जाल्यार परतूय हाजें म्याव म्याव, परतूय हाजें म्याव म्याव। हातांतलें दवरून ताचे वटेन घुंवलें हांव, हातांतलें दवरून ताचे वटेन घुंवलें हांव। तर एक दोळो बारीक करून बिलू म्हणटा, तर एक दोळो बारीक करून बिलू म्हणटा ओट्यापणचें नुस्तें हांव खावं, ओट्यापणचें नुस्तें हांव खावं। पळोवन दिताय बिलूची अजाप जालें हांव, पळोवन दिताय बिलूची अजाप जालें हांव आनी तिडकून म्हळें मातशें राव, लायता तुका पेट्टी चुट्टी हांव, मातशें राव, लायता तुका पेट्टी चुट्टी हांव। आनी कितें सांगू, आनी कितें सांगू, बिलून मारली एकच धांव, बिलून मारली एकच धांव। आकांतून करीत म्याव म्याव, आकांतून करीत म्याव म्याव।